आम्ही गवळी, आम्ही लिंगायत गवळी, आमचो समाज मोठो लिंगायत आणि आमचे म्हशी गाय म्हशीचो धंदो हे वर्सान वर्स आम्ही करतात आणि हो पाडवो म्हणजे चड मोठो आमचो उत्सवाचो आणि वार्षिक उत्सव आम्ही इतली वर्सां ही उत्सव करता पळय परंपरा आणि ही आमची बरी परंपरा ही आमची पयलीसान परंपरा हो आमचो वार्षिक उत्सव आणि हे उत्सव आम्ही इतले उमेदीन घरान कितेंय वडे करतात, पुरये करतात, पोळये करतात, कितें कितें करतात, सान्नां करतात, खूब कितें कितें करतात आणि ते म्हशी बी आमी खावयतात. म्हशी बी शिंगा पेंट बी करतात, फुलां घालतात, हे करतात, म्हशी पुजा करतात आणि सांजे 5 नंतर 6 नंतर गोट्या भितर शेणाची पुजा करतात. पुजा हे बी नैवेद्य दाखवून मागीर आमी नंतर आमी हे करतात, जेवण करतात.